काळोच्यो ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, तुमी येदोळो जायत्या गांवांक वचून आयलात म्हूण चिंता. मंगळूर सोडून बेंगळूर सोडून ताच्या दिशेन जावं पुरो परगांवाक वा ताच्या आमच्या भारता भितर खंयसरी तुमी टुराक वचून आयलात म्हूण हांव फाती येता एक पोटीपणी जिवितांत खंडीत जावन. तशें गेल्ल्या कडेन थंय फाटी येतना खाली येता आनी तुमी येतात की सीधा वचोन जागे पळोवन फाटी येयला तितलेंच की शॉपिंग करतात हय गे, कितेंय पण हाडटात. शॉपिंग न्हय जाल्यार पयशे लेवणे आसला जाल्यार खंयचीक एक गिफ्ट हाडून येतात. तेंच्या उडासाक आमी खंय गेले थंयसर कितें विशेश आसा त्या गांवांत मात्र तें मेळटा देखून थंय थावन तेंच्या उडासा खातीर म्हण एक कितें म्हणी एक काण घेवन हाडटात. नाजाल्यार गांवांत आसल्ल्यांक कितें म्हणी दिजे म्हणल्या खातीर कितें म्हणी हाडटात. तशेंच थोडीं जावं पुरो बिचाक गेलीं वा खंयसर थंय गेलीं तें एक पाजे फातर आसा जाल्यार ताचे वयर तांचें नांव बरोवन येतात. हाच्या पयलीं दुसऱ्यांनी थंय नांव बरयलात तांचें एक थंयसर एक नांव बरोवन येतात. जेजू ताच्या परगट जिणयेंत सदांवत वेळ खंय आसलो म्हळ्यार गलिलियांत मात्र आसलो. तो आसलोच 3 वर्सांनी परगट जिवीत सड्ड जावन ताणें देवाचें उतर परगट केल्लें गलिलियांत तेणेंच भोंवतणींच आसलो, ताचे भायर गेल्लो ना. पूण एक दीस तो सेजारिया फिलिपी गांवाक वेता आनी थंय विशेश आसा. आयच्या वांजेलांत जेजू थंय वचोन एक सवाल विचारता, हांव कोण म्हूण तुमी म्हणटात. तें सवाल गलिलियांत विचारयत आसलें ताका, कित्याक ताचो गांव ताच्या गांवांत ताच्या लोकां मदें ताणें विचारयत आसलें हांव कोण म्हूण तुमी म्हणटात. ना, जेजू गलिलियांतावन भायर गेल्ल्या वेळार सेजारिया फिलिपी म्हणल्या गांवाक गेल्ल्या वेळार थंय जेजू विचारता हांव कोण म्हूण तुमी म्हणटात. सेजारिया फिलिपी म्हणल्या गांवाक एक विशेश आसा, हे विशेशता आसा. एक न्हय 4 संगती विशेश आसात. सेजारिया फिलिपी गांव खंय आसा, सुमार 25 किलोमिटर पयस असो गांव गलिलियांतावन. गलिलिया त्या प्रदेशांत हेरोद आंतिपास राजवटकी चलयतलो जाल्यार सेजारिया फिलिपींत ताचो भाव आसलो फिलीप. देखून ते सेजारिया फिलिपी म्हळ्यार ताच्याच नांवान त्या सिटीक आपयतात सेजारिया फिलिपी. गलिलियांत जुदेव आसा जाल्यार सेजारिया फिलिपींत चड जुदेव नात. गलिलियांत एकानिसा देवाक मानतात जाल्यार सेजारिया फिलिपींत थंयसर सबार देव आसात, ग्रीक देव आसात, जायते ग्रीक देव आसात आनी त्या ग्रीक देवांक दुसरी दुसरी देवळां आसात. तर ह्या सेजारिया फिलिपींत कितें विशेश आसा, 4 संगती आसात. एक सडाव जावन सेजारिया फिलिपींत आसो देव म्हळ्यार सिरियाचो बाल देव. बाल म्हळ्यार आमी पोरण्या सोल्ल्यांत तो आयकता एलिया प्रवादीन कार्मेल गुड्यार त्या 450 बाल देवाच्या प्रवाद्यांक जिवेशी मारले. म्हळ्यार हें प्रॉब्लेम जेजूच्या काळाचें न्ही, ताचे पयलें तावन आसा. सिरियाचो बाल देव म्हळ्यार फर्टिलिटी गॉड, समृद्धेचो देव. आनी त्या देवा पासो तो जायती पुजा चलता. फर्टिलिटी म्हळ्यार कितें, समृद्धी म्हळ्यार कितें, पावस म्हण येत, पावसा द्वारी बेळें जाता, तशेंच मनशाच्या जिवितांतय. देखून चड आनी चड त्या देवाक थंय पुजा चलताली. त्या देवाक थंयसर देवाळ आसलें आनी ताची गुणगणां चलतालीं, ताची सवळी सर्व तांच्या कामांनी आसली. दुसऱ्यान सेजारिया फिलिपींत विशेश म्हळ्यार थंय एक व्हड दोंगर आसा, व्हडलो एक दोंगर आसा, त्या दोंगरार एक माटें आसा. थंय पान म्हणलो एक देव, ग्रीक देव आसलो म्हणून ते फाती येतात. प्रकृतीचो देव, प्रकृतीचो देव पान म्हणलो. आनी तो देव सक्कड बाकीच्या देवांचो बापय म्हणटात. ती एक विशेशता सेजारिया फिलिपीची. कित्याक म्हळ्यार त्या सिटीक पयलें नांव पानियस म्हण आसलें. सेजारिया फिलिपी म्हणून तें रायान दिल्लें नांव, ताचें पयलें आसलें पानियस म्हळ्यार देवाच्या नांवान आसचें तें शहर पानियस. आनी तिसऱ्यान सेजारिया फिलिपी तावन जोर्दान न्हंय ताची जर फुटोंक सुरू जाता. आनी ही जोर्दान न्हंय तुमी जाणात जुदेवांक कितली भोव गरजेची.
स्नानीक जुवावन तेंच त्याच न्हंयत जायत्यांक पवित्र स्नान दिल्लें जेजू थंयसर गेल्लो म्हळ्यार ताची जर शेजाऱ्या फिलिपींत ती फुटता आनी चवथ्यान शेजार फिलिपाच्या नांवान धव्या मार्बलाचें एक देवळ बांदलें आसा म्हळ्यार ग्रीक देव मात्र न्हय पानियस आनी कोण मात्र न्हय राई देव आसा थंयसर देखून ताका एक देवळ बांदलें आसा हें सगळें एक कॉन्टेक्स्ट आसतना जेजू त्या जाग्याक वचून ह्या सर्व देव देवींच्या राय राणयेच्या जाग्यार रावन म्हणटा विचारता आपल्या शिसांक आतां तुमी सांगा हांव कोण म्हण तुमी म्हणटात जेजून बेश्टें विचारलें न्ही ताका आयडेंटिटी क्रायसीस ना जेजूक ताणें विचारलें एक सवाल तें भोव गरजेचें त्या जाग्यार कित्याक असले देव देवी आसच्या जाग्यार असल्या रायांक राणयांक देवाळबांच्या जाग्यार असल्या दुसऱ्या देवांच्या पुजेक फामाद जाल्ल्या जाग्यार एक सुतारी वचून रावता सुताऱ्याचो पूत वचून रावता ताच्या लागीं पदवी ना तो राय न्हय राय म्हण ताका कोणी मानिनात प्रवादी म्हण थोडे म्हणटात जेजू तसल्या एका जाग्यार रावता आनी म्हणटा हांव कोण म्हण तुमी म्हणटात आनी ताका मेळिल्ली जाप आसा दोनूच एक एलिया आनी एक जेरेमिया एलिया आमी जाणाव मेस्सिया येवच्या आदीं तो येतलो म्हणून लोक म्हणटालो कित्याक तो रथार सोडून गेल्लो तो मरोंक ना आनी जीव आसा ताका देवान रथार सर्गाक व्हरून गेला देखून तो मेस्सिया येवच्या फुडें तो येतलो ताचे उपरांत मेस्सिया येता देखून लोक पाती येतलो हो जावंक पुरो एक एलिया जावंक पुरो आनी एक जेरेमिया कित्याक जेरेमियाक एक विशेष जागो आसा इज्रायेल मदें जुदेव मदें ताणें लोकांक बंदडेक वेचे आनी जेरेमियान वेसो बंदडेक गेल्ल्या वेळार जेरेमियान आर्क पेट एका माट्यांत लिपोवन दवरली म्हणटात आनी ती मेस्सिया आयिल्ल्या उपरांत ती मेळटली ती उगडापी जातली तवळ पर्यंत आमी राखून रावो जाय म्हणली एक चिंतप जुदेव मदें आसलें देखून ते म्हणटात जेरेमिया जावंक पुरो आनी जेजू विचारता शीद सवाल आपल्या शिसांक आपणाचें म्हण कोण आसा तांचे लागीं तुमी कितें म्हणटात हांव कोण म्हण म्हणटात आनी सगळ्यांची जाप म्हणल्या वरी पेद्रो म्हणटा तूं जावन आसाय मेस्सिया तूंच मेस्सिया देवाचो पूत आनी हें उगडापें जालें पेद्रोक मात्र ताचे शिस जायते जण 12 जण तांतल्या एकल्याक मात्र तें उगडापें केलें ल्हानांतल्या ल्हानाक तें उगडापें केलें आनी हांगासर शेजाऱ्या रायाच्या त्या समृद्धेच्या मदें वैभवा मदें दळभराच्या त्या शहरा मदें एक सादो कोणायकी चड वळख नातलो गलिल्या भायर एक व्यक्ती जेजू तो जावन आसा मेस्सिया म्हणून पेद्रो वळखता जेजू एक तेंपल न्हय जेजू एक वैभव न्हय जेजू थंय दळबारी ना कित्याक ताणें सर्व सांडलां तें आतां आमी चड जेजूक आमी वैभव दिता दळबार दिता आनी कितें व्हडली इगर्ज बांदता पूण जेजून तें सांडलां जेजून सकट सांडून तो आयिल्लो सगळो वैभव सगळो दळबार तो सांडून आयिल्लो म्हजे आनी तुजे खातीर हांव आनी तूं कशें आसा हांव तशें जावचे खातीर तो आयिल्लो आनी तो जावन आसा जेजू क्रिस्त मेस्सिया म्हणून पेद्रो आमकां सांगता तो कसो आसलो म्हळ्यार सोलुल्ल्या फळां बरी आंबो कसो आसता सोबीत आसता कलर तसो ताची रूच आनी कितें तो खावन मूग जाल्या उपरांत कितें उरता पार मात्र उरता ती काण्ण उडयतात कोणी व्हरून घराक शोकेसीन दवरनात आं बरी आसा म्हणून ना आंबो जाल्यार एक 4 दीस पिकता आमचो भितर दवरतात पार दवरनात पार उडयतात तो सो आसलो जेजू कित्याक ताका गुरसार मारता आसतना कोणाकी तो नाका आसलो सक्कड ताचें तो कितें जाय सगळ्यांनी आपणायलें कितें जाय तें सगळ्यांनी आपणायलें आनी निमाणें तो कोणाकच नाका म्हणले बरी ताका कुर्सार मारलो आनी ताका भुमीर उडयलो ताचें म्हणलें कितेंच नातलें ताचो म्हणलो एक फोंड सयत नातलो ताका धरणीर ओंपलो आनी ताचे उपरांत जाल्लें विशेश ताचे उपरांत कितें जालां तें हिस्ट्री तें आज आमी सांगता आमी सगळीं हाका साक्ष जेजू एक कितेंच न्हय आसलो कितें जालो आनी त्या जेजूक आज आमी मानता जेजू क्रिस्त सोडवणदार म्हणून देखून पेद्रोन
जेजूक मेस्सिया म्हणून वळखताना आनी आज आमी जेजूक आमचो सर्वंतर वळखताना जायते डिफरन्स आसा थंयसर, जायतो व्यत्यास आसा. कित्याक जेजूक पेद्रोन मेस्सिया म्हणून वळखताना जेजू मरोंक नातलो, पुनर्जीवन जावंक नातलो. तो कित्याक आयला आनी कितें करता म्हणले आयडिया पेद्रोक नातली. पूण आज आमकां कळीत आसा कित्याक जेजू आयिल्लो, कित्या खातीर तो मेलो आनी कित्या खातीर तो जिवन जालो. आनी आज तो आमच्या जिवितांत कितें जावन आसा म्हणून आमी पेद्रूच्या की सडीत मोपान सांगयत. आनी असलें गिन्यान असली जाणवाय आमकां दिल्या. तरी पूण आमी समजूंक जाय जेजू आज आमी सडीत वैभवान देखचें गी, सडीत दळभरान देखचें गी, बगार वा जेजूक आमचे बरीस एक सादो आमचे सांगात आसचो, आमचे खातीर आसचो, आमच्या सांगाता भोंवचो एक आत्मो परमात्मो म्हण आमी घेवचें, ह्या विशयांत आमी चिंतूंक जाय. कित्याक केदळा आमी चड आनी चड दळबार दिता, केदळा चड आनी चड वैभव आमी दिवंक प्रयत्न करता, तितलें डिस्टन्स आमी दवरता. आतां राय म्हणटा आसतना ताका वैभव आसा, दळबार आसा, आमी ताच्या लागीं वचना, पयस इल्लेशें पयस डिस्टन्स दवरता, म्हळ्यार तो राय. पूण हांगासर जेजू तशें करिना. जेजू म्हणटा हांव तुमचो, हांव तुमच्या सांगाता रावंक आयला, तुमच्या सांगात आजचोच म्हजो संतोष. बाळोजीच्या नव्यान आमी परतून म्हणटा तुमच्या मनशांच्या भुरग्यां सांगात आजचोच म्हजो संतोष. हांव राय न्हय, हांव आनी कितें दळबाराचो न्हय, हांव पदवेदार आनी कितें तें सेकेंडरी. फस्ट कितें, हांव तुजो कितें जावन आसा म्हणलें तुवें म्हाका जाप दिवन सांगोंक जाय. हांव कितें तुज्या जिवितांत म्हणलें तुवें एक निश्चय जावन सांगोंक जाय. आनी कशें तूं कितलो लागीं तूं जेजूक रावताय तितली चड दाव तुज्या जिविताक भितर येता. आयच्या दिसा तुमी फेथ टॉक आयकलां जाल्यार फादर स्टिवानान सांगलें तांतू आसा हो विशय. कितले चड तुमी उज्याक लागीं जाता ताची दाव तुमकां मारता न्ही गे. उज्याक लागीं रावचें कित्याक, आमी ताची दाव घेवच्या खातीर. आनी कितल्या मापान जेजूक तुमी लागीं जाता तितल्या मापान तुमचें जिवीत बदलूनच येता, तितल्या मापान तुमी मोवाळ जातात, दयाळ जातात. आनी हेंच जेजूक आमच्या जिवितांत जेजू आमच्या जिवितांत करूंक आशेता न्हय. बगार तो पयस राव न्हू तबेरनाकलांत गे आनी केंगे पयस राव न्हू न्हय, सबाय पळोवंक न्हय, देवाची सबाय पळोवंक न्हय. देवा थंय संबंद जोडच्या खातीर आमकां तो ह्या संवसारांत आयिल्लो आनी हो संबंद दिसान दीस आमी बांदून हाडूंक जाय. तो एकच फावटी घडना, हो संबंद दिसान दीस तो घडटा. ल्हान ल्हान आमी करच्या विसवणेंतल्यान घडटा. आनी कितल्या मापान जेजू खातीर आमी विसवण करता तितल्या चड मापान जेजू आमच्या थंय रास करता. पेद्रूक वैभव असो देव जाय आसलो, वैभव असो जेजू जाय आसलो, मिरेकल करचो, आजापां करचो, बरें करचो, सगळ्यांनी ताका जयकार घालचो, तो सोलो एक देव जाय आसलो. पूण जेजू केदाळा सांगता हांवें मरोंक जाय, म्हाका जिवीशी मारतले, म्हाका मरण आसतलें, हें सांगतना ताका तें नाका, स्विकार करूंक नाका. साद्यांतलो सादो जेजू नाका, वैभव असो जेजू जाय. पूण आमकां जेजून सांगलां वैभव न्हय, बगार जें कितें सादें आसा तें तुमकां हांव दितां. सरळ कितें आसा, सोंपें कितें आसा, तुमकां कितें समजता त्या परी हांव उलयतां. आनी हें जिविताचें उतर तुमच्या जिवितांत आसा जाल्यार त्या जिविताची जर जावन तुमकां जिवीत दितले आनी तुमी चड आनी चड फळां बरीं जातल्यात. आनी हींच फळां आमच्या जिवितांत येवं दीत. चड आनी चड जेजूक रिफ्लेक्ट जावचें तसलें आमी जावया. ताची मोवाळाय, ताची दयाळाय, ताचो मोग आमच्या जिवितांत हांव, आमच्या उतरांत हांव, आमच्या करच्या करण्यार ती येवं दी. तवळ संवसार पळयल्लो म्हणटलो जेजू आसा, जेजू मरोंक ना, तो जिवन जाला, ह्या मनशाक तें पळयतना कळटा. आनी तेंच आमचें तें सांगोंक सक्तेलीं जायतीं, हेंच आमचें तें जावं दी म्हण सुमया तें आमी मागया.